पहलगाम अटॅक जाल्या उपरांत सगळीकडे एक भयाचे वातावरण सगळीकडे निर्माण जाले आणि पहलगाम अटॅक जालो आणि गोंयान कितलेच कडेन आमी पयले की कॅन्डल लायट हांगा मार्चीस सगळ्यांनी काढले, भितर पॉलिटिकल लिडर्सूय आसले, पॉलिटिकल पार्टीय आसले। आणि आता जी स्थिती आसा इंडियेन तेंचेर जेन्ना पाकिस्तानाचेर अटॅक केलो आणि आता इंडिया पाकिस्तानाची फायट ही सामकी जोरान चालू आसा आणि कितलेशेच आमचे जवान हा ते शहीद जाता, सिव्हिलियन्स आमचे हा तेंकाय पाकिस्तानीज मारता, परत आमचे इंडियाय तेंकां त्या वाटेन अटॅक चालू आसा, तेंकां तेंचे जे टेररिस्ट कॅम्प हा तेंकां काबार करीत आसा। आणि हे सगळें चल्लां आसतना आयज जर पळयत जाल्यार देशान सगळीकडे वॉर लायक सिच्युएशन जाल्लेलें आसा। सगळ्यान इम्पॉर्टंट म्हटल्यार जर जे मॅक्झिमम जे नॉर्थाचे आमचे जे स्टेट्स आसा, सिटीज आसा, थंय ब्लॅकआउट जाल्ले आहा, थंयच्यान पाकिस्तान हेवटेंतल्यान मिसायल अटॅक करीत आसा, इंडिया ते डिफेंड करता, इंडिया आपल्या सायडींच्यान अटॅक करीत आसा। आणि हे सगळें जेन्ना जाता तेन्ना गोंयानूय हेचे मॉक ड्रील जाता, गोंयानूय एक मॉक ड्रील जाल्या उपरांत गोंयानूय अलर्ट कसो जाता। आणि आता जर पळयत जाल्यार सगळ्या हेचे हेतून होम मिनिस्टरान सगळे जे इंडियेतले जे चीफ सेक्रेटरीज आसा तेंकां स्टेटीचे ना युनियन टेरिटरीचे तेंकां सगळ्यांक सांगलां की तेंच्यांनी आतां तयार रावपाक जाय म्हणून, जे इमर्जन्सी सिच्युएशन आसा तेका तयार जावपाक जाय म्हणून। जाल्यार हें चलता आसतना गोंयचो जो सीएम आसा तोय जे आमचे सेक्युरिटी फोर्सीस आसा तेंच्या कडेन मिटींग घेता, आतांच एक मिटींग जाल्या। आणि हे सगळें जे वातावरण चल्लां हितून लोक पळयतात हें कितें चल्लां तें, आनी हें चल्लां आसतना आमचो गोंयचो टुरिजम मिनिस्टर रोहन खंवटे हो हेरिटेज फेस्टिवल ऑर्गनायज करता। सालिगांव ह्या गांवांत 3 दिसाचो हेरिटेज फेस्टिवल तो ऑर्गनायज करता। आतांच आमी तेची एडवर्टिजमेंट पयली, पोस्टर मेळ्ळो आमकां, मागीर दिलायला लोबो जी MLA आसा शिवोलेची तिचो व्हिडिओ पयलो, ती लोकांक इन्वायट करता की हेरिटेज फेस्टिवल सेलिब्रेट करपाक या म्हणून। जेन्ना आमचो भारत देश सध्या हे युद्धाक सध्या युद्ध फेस करता, युद्ध सध्या चालू आसा, ऑलमोस्ट वॉर लायक व्हडलें सिच्युएशन जाल्लेलें आसा, सगळीकडे ब्लॅकआउट जातात, ब्लॅकआउटाचे गायडलायन्स येतात होम मिनिस्ट्री कडल्यान, जे इमर्जन्सी आसा ते रुल्स आसा ते इवोक करपाक लागून चीफ सेक्रेटरींक सगळ्यांक मेसेजीस वयतात, हांगा सगळे सेक्युरिटी फोर्सीस वांगडा मिटिंग्स जाता, सगळें जाता, सगळे अलर्ट जाता। जाल्यार हो टुरिजम मिनिस्टर हें कितें करपाक सोदता आयज, तो कितें हे आख्ख्या देशाक कितें मेसेज दिवपाक सोदता की गोंयांक कांयच पडलेलें ना म्हणून, भारत देशाचे आनी जे आमचे जवान शहीद जाता तेंचे कांयच पडलेलें ना म्हणून, तेंच्या फॅमिलींचे कांयच पडलेलें ना म्हणून। हालींच पुलवामा अटॅक जालो ते जाल्या उपरांत पहलगाम अटॅक जाल्या उपरांत आतांच हालींच आमच्या शिरगांवच्या जात्रेक, आमचे लयराईच्या जात्रेक थंयसर आमचे जे धोंड आसले 6 जाण ते एक्सपायर जाले। इतलें जालें आसतना आयज हांकां हो हेरिटेज फेस्टिवल ह्या दुख्खाच्या गजाली ना जाल्यार ह्या टेन्थ सिच्युएशनान हेरिटेज फेस्टिवल करपाची सुस्ता तरी कशें? आमी सदांच म्हणटा हो जो सरकार आसा हो फटींग सरकार, हो सरकार असो सरकार आसा की ह्या सरकाराक देशाचें पडलेलें ना, राष्ट्रप्रेम पडलेलें ना, आनी कांयच पडलेलें ना, फक्त दिखावा, हो सगळो दिखावा। ना जाल्यार ते ह्या सिच्युएशनान हेरिटेज फेस्टिवल करपाचे चिंतचे पासून नासले। ह्या फेस्टिवलाक CM प्रमोद सावंत आसा, मागीर MP श्रीपाद नायक आसात आनी खुबशे जाण आसा, हे सगळे मायकल लोबो आसा। जाल्यार तुमी ह्या फेस्टिवलाक वचपाक तयार तरी कशें जाले? रोहन खंवटे जाय ते करतलो, दॅट इज वाय आमी तेका म्हणटा हो स्टुपीड मिनिस्टर। त्याची स्टुपिडिटी आमी एवरी टायम दाखयल्ली आसा आनी आतांय सांगता हो स्टुपीड मिनिस्टर आतां हें जे कितें करता पळय हें स्टुपीड गजाल आसा, स्टुपीडूच न्हू, त्याच्या वयली गजाल आसा। आयज आमी पूर्ण भारत देशाक, आमच्या आख्ख्या नेशनाक कितें मेसेज दिवपाक सोदता की गोंयच्या लोकांक आमच्या जवानांचे कांयच पडलेलें ना, आमच्या गोंयच्या लोकांक भारत देशाचे कांयच पडलेलें ना, आमच्या गोंयच्या देशांक जे जवान शहीद जाता तेंचे कांयच पडलेलें ना, कितें मेसेज दिवपाक सोदता? आमी हांगा सेलिब्रेट करता आनी ते आमकां लागून थंय झगडटात, थंय ते शहीद जातात, थंय ते बाबडे मरतात, तेंची फॅमिली रडटा, आनी आमी हांगा इनसेन्सिटीव कशें वागपाक शकता? आमचो गव्हर्मेंट इनसेन्सिटीव कसो वागपाक शकता? आनी ती दिलायला लोबो व्हिडिओ काडून अपील करता लोकांक येया म्हणून। हेच्या वयल्यान कळटा की हे BJPचे जे हांगा चल्ला पळय हे नौटंकी, हेंकां देशाचें कांय पडलेलें ना, हेंकां देशाचो मोग ना, हे जाला एक इव्हेंट कंपनी। ही इव्हेंट जर ना जाल्यार तेंचें कमिशन बंद जाता, इव्हेंट ना जाल्यार तेंचें जें सेटींग आसता पळय तें बंद जाता, हेंकां फक्त एन्जॉयमेंट करपाक जाय, हेंकां इव्हेंट करपाक जाय, सो दॅट ते कॉन्ट्रॅक्ट 5 कोटीचो 10 कोटीचो कॉन्ट्रॅक्ट जो पास केला पळय तेचेर कमिशन खावपाक जाय। आयज ह्या सिच्युएशनान हे जे चल्ला पळय एक खूब वायट गजाल आसा। हेजेर सीएमान तरी तांकां सांगपाक जाय, सीएमान सांगपाक जाय हो इव्हेंट करूं नाका म्हणून।
जाल्यार हो इव्हेंट जाता कसो आनी सीएम थंय वयता कसो. आज आमकां वायट दिसता की आमी एज अ गोंयकार म्हणून एज अ गोवा स्टेट आमी कितें मेसेज दिवपाक सोदताय, इंडियेक कितें मेसेज दिवपाक सोदताय, जगाक कितें मेसेज दिवपाक सोदता की आमकां कांयच पडलेलें ना. आमी ह्या सरकाराची सोड, आमी एज अ रेव्होल्युशनरी गोंस पार्टी, एक रिजनल पार्टी, आमी आमच्या पार्टीच्या वतीन सगळ्या देशाची माफी मागता की हें आमच्या गोंयान जाता. हें एक्चुअली जावपाक जायना. आमकां वायट दिसता की आमच्या गोंयचें नांव हितून पाड जाता म्हणून. आमी गोंय इनसेन्सिटीव, आमकां हेचे जवानांचे कांयच पडलेलें ना, बॉर्डरीर कितें चल्लां तें कांयच पडलेलें ना, अशी मॅसेज हो सरकार दिता, हो टुरिजम मिनिस्टर दिता. आनी हे जे तेजे वांगडी आसा सगळे जाण जे आयज थंयसर हजर जातले आनी ते इव्हेंट सेलिब्रेट करतले तांकां कांयच पडलेलें ना अशें सांगता. जाल्यार हें जर सगळें जर फेस्टिवल करपाकूच जाय जाल्यार हांव म्हणटा हे चीफ मिनिस्टर ते सेक्युरिटी मिटिंग्स कित्याक घेता. चीफ सेक्रेटरीक जी मॅसेज येयला इमर्जन्सी हें करपाक लागून, इवोक करपाक लागून, ते रुल्स इवोक करपाक लागून, जाल्यार ताका प्रिपेर जावपाक लागून, जाल्यार ते कित्याक दिला. म्हणजे गोंयांत कांयच पडलेलें ना. फक्त इव्हेंटाक लागून, फक्त तुमच्या कमिशनाक लागून आनी फक्त हें एन्जॉयमेंट. कितें कसलें एन्जॉयमेंट. लोक गोंयान मेले, लोक आयज बॉर्डरीचेर मरता आनी तुमी अशें इनसेन्सिटीव वागता पळय, हें आमकां तरी अजिबात मान्य ना. हे आयज प्रायम मिनिस्टर मोदी आसतलो जो देशभक्तीचे गजाली करता, तेणी हें पळोवपाक जाय, तेणी हें सरकाराक सांगपाक जाय. होम मिनिस्टर अमित शाह आसा तेणी सांगपाक जाय की बाबा हें तुमी चलयलां तरी कितें, ही नौटंकी कित्याक, ही नाटकां कित्याक. होच रोहन खंवटे जेन्ना पुलवामाचो पहलगामचो एटॅक जाल्लो तेन्ना होच रोहन खंवटे आपल्या सपोर्टरांक घेवन कॅन्डल लायट मार्च तेणी काडलेली. तेन्ना तूं कॅन्डल लायट मार्च काडली. आतां कितें, आतांय जेन्ना आमचो जवान मरता, आतांय जेन्ना वॉर जाता तेन्ना तुका मात तरी सेन्सिटिविटी तूं आसा काय ना, मात तरी सेन्सिबल आसा काय ना. तो इतलो स्टुपीड तूं कसो जावपाक शकता. मोस्ट स्टुपीड मिनिस्टर जर आयज गोंयान आसा जाल्यार हो रोहन खंवट्यान ह्या हेरिटेज फेस्टिवलाच्यान तेणी प्रूव केल्लें आसा. आमी ह्या सरकारा कडेन मागता, आमी डिमांड करता की हो जो फेस्टिवल आहा तेंच्यांनी कॅन्सल करचो आनी आपल्या नालायकगिरी जी करता पळय ती बंद करची. हेका हो देशद्रोह, हे एंटी नॅशनल गजाली. आयज हें करप, हें सेलिब्रेशन करप ही एंटी नॅशनल गरज. आयज आमी आमच्या जवानां वांगडा रावपाक जाय, तांकां आमी आयज तांकां मनोबल आमी दिवपाक जाय. आमी कितें मॅसेज दिता की तुमी मरा, आमकां कांयच पडलें ना, आमी आमचे इव्हेंट करतले. हे सरकारान विचार करपाक जाय. आनी आमचो डिमांड आसा की हो फेस्टिवल तेंच्यांनी जाता तितले बेगीन, आतां जर तो चालू जाला, संकी तरी चालू जावपाक जाल्लो, हो तेंच्यांनी स्टॉप करचो, हो रद्द करचो. आनी ना जाल्यार ही रॉंग मॅसेज आख्ख्या देशाक वयतली. रॉंग मॅसेज वयतली की गोंयकारांक हे इंडियेचे, ह्या भारत देशाचे कांयच पडलेलें ना म्हणून. आनी ही मॅसेज आमकां वचपाक जायना. कित्याक आमी गोंयकार, आमकां ह्या भारत देशाचें पडलां, आमकां आमच्या जवानांचें पडलां, आमकां आमचे जे सिविलियन्स थंय मरता तेंचेंय पडलेलें आसा. आमी तितलेच कॅरिंग आसा जितले बाकीचे लोक आसा. सो ही रॉंग मॅसेज वचपाक जायना. ताका लागून आरजी रेव्होल्युशनरी गोंस पार्टी सगळ्या लोकांक जेंकां ह्या गजालीक लागून भारत देशांतल्या लोकांक जर हें वायट दिसलें जाल्यार आमी माफी मागता. सरकारानूय माफी मागपाची गरज आसा, रोहन खंवटेनूय माफी मागपाची आसा, सीएम प्रमोद सावंतानूय माफी मागपाची गरज आसा. आनी हो प्रोग्राम जाता तितलो फास्ट कॅन्सल करपाची गरज आसा. देव बरें करूं.